बायोलॅबात वायरींचे बारीकशे शॉर्ट सर्किट जाल्ले. फ्रिजाक कांयच जावंक ना. स्ट्रॉंग रुमा कडेन कसलीच आजनेरी ना म्हूण वेंचणूक अधिकारी अतिरिक्त जिल्लोधिकारी सांगता. फक्त एक शॉर्ट सर्किट जाल्लें तें गव्हर्मेंट मल्टीपर्पज हायस्कूल ऑलरेडी पालयला, बेस्ट मायनर पालयला. कित्याक शॉर्ट सर्किट कितें जालें? फक्त हे पॅनल बोर्ड मातशें आशिल्लें तें रोखडें फ्रीज ना, रोखडें पालयला तेणें. तुमचे जे हय लॅब, बायोलॉजिकल लॅब, ईव्हीएमाची मशिनां बी आहा ती सेक्शन आसा. They are attach both the buildings are attached ना, वेगळे आसा. So nothing to do with nothing to do with the strong room. दक्षिण गोंयचो एसपी सांगता शॉर्ट सर्किटान फ्रिजाक उजो लागलो. There is a laboratory. In that laboratory there is a refrigerator. Looks like as per this electricity department personnel, due to short circuit, okay, this refrigerator caught fire. It is strong room is totally this side. Okay. Only there is a dead wall in here. Strong room is totally to the extreme end. सरकार लोकशाही राखूंक शकना जाल्यार राजीनामो दियात, भितर खंय उजो लागला ते पळोवंक दियात म्हूण आप मागता. 2 फायर ब्रिगेडी फूल एम्प्टी जाल्यो, तांकां हाडच्यो पडल्यो मागीर फायर ब्रिगेडी. सो हो ल्हान उजो न्ही, तुमच्यो वायरी सामक्यो इतले लूज जाल्या की शॉर्ट सर्किटान सगळो उजो लागूंक शकता. आनी ही लोकशाहीची तर प्रोटेक्शन हो एक सरकार करूंक शकना आनी रिजायन जावपाक मरे. अरे हांगा भितर मतां आसा, ईव्हीएमान फुडले फ्युचर ऑफ लोकशाही आसा. आमी डिमांड करता की आमकां भितर वचून पळोवपाक दिवपा जाय बाबा खरें जालां कितें. फुडल्या 20 दिसां खातीर लायटीचें कनेक्शनच काडपाचो निर्णय जिल्लोधिकाऱ्यान घेतला. This incident is gone for the next 20 days. What are the additional precautions you are taking? Precaution, we have disabled electricity in this complex. Disabled. Disabled. And anyway, our fire tender is also here and yes, security is also 24 hours. This also, as you can see, it was noted as soon as that smoke came out. So, but now we'll be extra careful, no doubt. Prudenta खातीर भीमा पाटील.